शेनवारा पेडणे केरी दर्यावेळेर पॅराग्लायडींग करपी पुण्याचे एके चलये वांगडा धक्कोदायक प्रकार घडिल्लो. पॅराग्लायडींग करतना पुण्याची पर्यटक चली शिवानी दाबळे तशेंच पॅराग्लायडींग पायलट सुमन नेपाळीक पडून मरण आयिल्ले. शेनवारा जाल्ल्या ह्या अपघाताक लागून पालये आनी हरमला सुरू आशिल्ल्या बेकायदेशीर पॅराग्लायडिंगाच्या विशयाचेर आतां गोंयभर आरती परती चर्चा सुरू जाल्या. थळावो शेख वेवसायीक विलास आरोलकार सांगता ते प्रमाण ही खंय पॅराग्लायडिंगेची जागाच न्हू. हांगासर चुकून कोण पडलो जाल्यार तो मेळपाकूय कुस्तार. पॅराग्लायडिंग करप्यांनी पर्यटन खात्याचो कायदेशीर परवानो घेवन सगळ्या मार्गदर्शक सुचोवण्यांक पाळो दिवन वेवसाय करचो. कोणेय येवप आनी कितेंय करप असो प्रकार सद्याक सुरू आशिल्ल्यानूच कालचो अपघात जाल्ल्याचे आरोलकार सांगता. आयकात ताचें म्हणणें. हो जो स्पॉट हा पळय, हो स्पॉट एक्चुअली पॅराग्लायडिंगाचो स्पॉटच न्हू. कित्याक तेजें कारण सांगता. हांगा जर समज चुकून सुद्दां जर सकयल कोण तरी पडलो जाल्यार तो मेळपाकूय डिफिकल्ट आहे. सिंगल जर पर्सन कोण तरी येयलो चुकोन आनी समज तेणी ट्राय केली हांगासर पॅराग्लायडिंग करपाची जाल्यार तो हांगा पडलो जाल्यार सुद्दां मेळचो ना. अशें हांगा कडेलोट म्हणटा तसो कडो आसा. हांगा कडोच म्हणटात. पयलीं पासून हेका कडो म्हणटाले. समज गोरवां सुद्दां कोणाची पडली जाल्यार ती मेळत नासली पयलीं. हांगासर पॅराग्लायडिंग करतना तेंच्यांनी प्रिकॉशन घेवंक जाय. ॲटलिस्ट गव्हर्मेंटाची सगळी फॉर्मेलिटी तरी करूंक जाय. कायदेशीर लायसन तरी काडून ते करूंक जाय. आनी मेजर जे आहा पळय, म्हाका दिसना लोकल कोणूच ना हांगासर पॅराग्लायडिंग करणारो. सगळे बिगर गोमंतकीय आनी ते जायते आपणाक करता. पर डे ना म्हटल्यार तरी 30-40 लोक हांगच्यान पॅराग्लायडिंगाचे हें घेता, मौज मजा करून वयतात. म्हणजे पॅराग्लायडिंगाचे एन्जॉयमेंट करतात. विदाउट परमिशन हे कोण तरी येता आनी कोणी तरी हें करता पॅराग्लायडिंग. जाका एक्सपिरियन्स ना तो हें करता. तेचे मुळे हो कालचो इन्सिडंट घडलेलो आहा. कारण काय, तो पॅराग्लायडिंग हेका टायम आसता. खंयच्याय टायमार जर तूं पॅराग्लायडिंग केलं जाल्यार ते शक्य जायना. कित्याक ताका क्लायमेट म्हणजे वारो तसो जावो पडटा, हवामान तशें जायें पडटा. त्या प्रमाणे आनी तेतून जर नीव आसलो जाल्यार तो खंय तरी असोच इन्सिडंट जावन आपलोय जीव घालयता आनी बरोबर आसलेल्यांचोय जीव घालयता. हो, आता जो इन्सिडंट घडला पळय तेतून पर्यटनाचेर काय परिणाम जातलो फ्युचराक? अशेंच जर इलिगली चलत रावले हे पॅराग्लायडिंग जर? मेन म्हणजे कितें जालां, कन्सर्न डिपार्टमेंट आहा तेचे कडेन कोण एप्रोचूच जायना. तांकां दिसता कितें आमकां थंय पयशे फारीक केल्या उपरांत एकदां हें जाल्या उपरांत मागीर आमकां हें जातलें तशें जातलें अशें कितें तरी दिसता आसतलें. पूण खरें म्हणजे पर्यटन खात्यान तेंचेर कडक निर्बंध हाडून तांकां अंडर आपले अंडर खंय तरी हें करूंक जाय, दवरूंक जाय. जेणे करून पर्यटन खात्याचो रिव्हेन्यूय वाडटलो. कन्सर्न डिपार्टमेंट इवन कोस्टल पुलीस आहात त्यांचे कडसून तेंची NOC घेवंक जाय. जेणे करून कन्सर्न डिपार्टमेंटाचो जास्तीत जास्त रिव्हेन्यू वाडटलो. म्हाज्या हिशोबा प्रमाणे हे जे आसा पळय पॅराग्लायडिंग एडवेंचर हे टुरिझम डिपार्टमेंटान आपल्या अंडर दवरूंक जाय. तांकां आपले अंडर रजिस्टर करून तांकां हांगासर हें करूंक जाय. हो वेवसाय खरेपणी पालये आनी हरमल गांवांत चलता. पूण ते लँडिंग केरी दर्यावेळेर करतात. ताका लागूनच केरी गांवचें नांव हातून येता. तशें पळोवपाक गेल्यार केरी पंचायतीचो ह्या वेवसाया कडेन कसलोच संबंद ना. अशें आसलें तरी ह्या वेवसायाचेर आळाबंद येवचो हाचे खातीर आमी ग्रामसभेत थाराव घेवन तो फुडें धाडिल्लो खरो. पूण ताचेर अजून पासून कसलीच कारवाय जावंक नाशिल्ल्याचे केरीची सरपंच धरती नागोजी सांगता. तो आम्ही ठराव धाडलेलो. आमकां आमचे आमदार आहात तेंच्यांनी सांगलेले की हो ठराव तुम्ही धाडा म्हणून की आमकां केरी गांवान पॅराग्लायडिंग नाका. आमी तेचेर मिटींग घेतली. मिटींगेक आमी रेजोल्युशन घेतले की आमकां हो ठराव हे पॅराग्लायडिंग नाका असो आमी ठराव धाडपाचो म्हणून. तो आमी धाडलो. पूण तेचेर फुडली कारवाई कोणीच कितें करूंक ना. तर हेतून आमची चुकी कितें तेंची चुकी ती आतां आमकां कांय कळना. तर कितें करपाचें तें आमी आतां आमकां चिंतपाचें पडटलें. कित्याक अशे इन्सिडंट्स आमच्या गांवांत तरी जावंक नाका. कित्याक ते पडटा पालये गांवान, हरमल गांवानूय पडटा आनी येता नांव मागीर केरी गांवाचें. कित्याक ते लँडिंग हांगा करतात, केरयेन करता. पूण हेतून केरी पंचायतीचो कांयच रोल ना. आमी आयज केरये दर्यादेगेच्या वयर पठाराचेर आसात आनी वयर पठारार येवपाचें मुखेल कारण म्हळ्यार काल ह्या वाठारांत पॅराग्लायडिंग करतना एक पुण्याची शिवानी दाभाळे 25 वर्षाची चली आणि तो पॅराग्लायडिंग करपी पायलट सुमन हाचे दोघांणांचो हांगासर
फातरार आपणान तांचो मृत्यू आयला आणि ही घटना मांद्रे पोलिसांनी नोंद केल्या आणि जो हो पॅराग्लायडिंग व्यवसाय करपी शेखर आसा ताका शेखराक पोलिसांनी ताब्यात घेतला आणि ताचेर गुन्यांव नोंद केला. पूण इलिगली धंदो करत असताना हांचेर कसलेच परवाने ना. त्या खातीर फाटल्या कांय दिसांनी केरी पंचायतीन सगळ्यांच्या उपस्थितीत एक ठराव घेतलेलो की ह्या केरये बिचाचेर कसल्याच प्रकारचे पॅराग्लायडिंग करपाक सरकारान परवानगी दिवची न्हू असो ठराव सर्वानुमते पास केल्लो आणि तो संबंधित खात्याक धाडिल्लो. पूण तो ठरावाचेर कसल्याच प्रकारची आयज मेरेन कारवाय जावंक ना आणि जाणी हे पॅराग्लायडिंग हांगासर केरये वाठारांत करतालो तो शेखर नामका कडेन कसल्याच प्रकारचे परवाने नाशिल्ले. आता ताचेर कशा प्रकारची कारवाय जातली हाचेर सगळ्या लोकांचो लक्ष आसा. हो जो इलिगली धंदो आसा तो सरकारान बंद करचो आणि एका पर्यटनाच्या नावाचेर जे कोण इलिगली धंदे करतात तांचेर कारवाय करप आणि अशा पॅराग्लायडिंग करत असताना जे कोणाक लायसनां दिता तांचे लायसन दिताना तो जो पर्यटक किंवा जो पॅराग्लायडिंग करतलो ताची तो सुरक्षा कशा तरेन करतलो हाचीय जबाबदारी सरकारान घेवपाची गरज आसा. अशा वेळार जे आपले एक पर्यटक आणि जो पायलट आसा त्या पायलटाक मृत्युमुखी पडपाची घटना घडल्या. हो डोंगर सकयल आसा तो व्हडा प्रमाणात खोल आसा, दरी आसा. वयल्यान एखादो जर पॅराग्लायडिंग करत असताना दोरी तुटली किंवा तो वारो बदललो आणि तो पडलो जाल्यार तेचो बॉडी मेळपाक सुद्धा कुस्तार जातली. त्या खातीर सरकारान लक्ष दिवन जे कोण इलिगली पॅराग्लायडिंग करतात तांचेर कारवाय करची अशी ह्या माध्यमांतल्यान आमी मागणी करता. हांव निवृत्ती शिरोडकर, गोमंतक TV खातीर.